Harvalem Waterfall, a perennial tourist attraction, has seen several tragic incidents of tourists drowning. In lieu of the horrific past incidents, locals have now approached authorities, including the Chief Minister, to take some action on the matter. Here's more. Harvalem Waterfall, which is a perennial waterfall, attracts tourists year round for its majestic flow of water. However, during monsoons, the flow of water here is immense, which leads to many incidents when tourists wade into deeper waters. Several incidents have occurred here where tourists have drowned. Even recovering the bodies has proven to be difficult, with the Navy having to be called in. Listen. थंय एक जागा मध्य एक जागा आसा उदक एकदम कमी आसा पूण थंय खडप आसा काही लोक ते देवाचे खडप म्हणटा पूण थंय जेन्ना वयता तेन्ना तूं भोंवऱ्यान घुसपट्टा आनी पोमाला वचून लॉक जाता आनी काळ व्हेरी डिफिकल्ट इतले की गेल्या वर्सा फायर सर्विसान काडल्या पूण तेच्या पयलीं जे इन्सिडंट्स आहा तेन्ना फायर सर्विसाक सुद्दां तेचो बॉडी काडपाक डिफिकल्ट जाल्ली आनी नेवीक आमकां आपोवचें पडलेलें ही गोश्ट घडची न्ही प्रत्येकान जी परिस्थिती आहा ती समजून घेवची स्वताची काळजी घेवची आणि महत्वाची गोष्ट म्हणजे मद्यपान करून थंयसर वयचें न्ही कारण ती एक जागा आहा ती एकदम आमची सेक्रेट जागा आसा देवाची जागा आसा ही एक गोष्टीचे हे घेवची कारण मद्यपान केल्यार तर मनशाचे स्वताचे Well, there has not been a dedicated security guard here. The security guard from the local Devasthan, who often advises people from getting down in the water, is shunned off. Following this, locals have approached the Chief Minister and have been assured of security at the waterfall now. Listen. Security wise सेक्युरिटी जो पळय ज्या जाग्यार पळय उदकान पळय ज्या जाग्यार न्हांवपाक पळय वयताले ट्युरिस्ट किंवा भावीक तांकां थंय भितर वचपाक जायना म्हणून आमी सेक्युरिटी दवरलेले आसा जे डेली सकाळी 8 ते सांजे 5 पर्यंत आसतात जे आमकां एक तर आयदर फ्रॉम आमच्या सांखळे आउटपोस्टा वचून किंवा बिचोले पुलीस स्टेशन वचून येतात आनी तेंचें लक्ष आसता आनी भितरसून एक दीस किंवा दोन फावटी जो पुलीस इन्स्पेक्टर आमचो पी आय आसा पळय बिचोलसून तो येवन रावंड मारून वयता आनी वार्षिक हे जे इन्सिडेंट दोग जाण मरतात बी थंय ह्या वर्सा तुमी कितें जाण मरताले कित्याक ज्या जाग्यार आमचे जे सेक्युरिटी आसली आमच्या देवस्थानची सेक्युरिटी दोग जाण आसले तांकां कोणूच आयकनासलो आनी हो ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणटाले तुमी कोण सांगते आमकां तुमचें हें देवस्थान तुमी फक्त देवस्थान पुरते आसा म्हणटाले म्हणून आमी सरकारा कडेन सांगलें सरकारा कडेन सांगल्या बरोबर मुख्यमंत्र्यान तेजी दखल घेवन आमकां होमगार्ड आनी पुलीस दिले ह्या वर्सा स्ट्रिक्ट ह्या वर्सा स्ट्रीक आसा तशें जाय तशें न्हांवपाक म्हणजे भितर खोल पाण्यान वचून न्हांवपाक किंवा हें करपाक ह्या वर्सा गावपाचें न्हू. Mahesh Govekar for Goa 365 from Harvalem.